इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वासा जुदा आणि जेरुसलेमाविषयी आमोजाच्या पुता इसायान देखले दृश्य अंतिम दिसांनी असे घडतले सरस्पराच्या मंदिर असो पर्वत अत्युन्नत पर्वत कसो स्थापित जातलो आणि सगळ्या डोंगरा वयर उंच उभारलेलो असतलो सगळी राष्ट्रां ताचेशी वाळून येतली जायत्यो फर्जा ताचेशी येऊन म्हणतेल्यो येया सरस्पराच्या पर्वतेचेर चढूया जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत बसूया तो आपलो वाटो आमकां शिकयतालो आनी आमी ताच्या वाटांनी चलोवंक पावतेले हांव कित्याक सियोनांतावन धर्मशास्त्र भायर सरतले आनी जेरुसलेमांतावन सर्वेस्पराचे उतार राष्ट्रां मदें तो न्याय करतलो आनी जायत्या परजांक न्हीद करून दितलो ती आपल्यो तलवारी मोडून नांगर करतली आनी आपले भाले मोडून खुयत्यो करतली एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्राचेर आपली तलवार उबारचे ना ह्या फुडें झुजाची तयारी कोणूच करचो ना जाकोबाच्या घराण्या ये सरस्पराच्या उजवाडांत आमी चलुया देवाचे उतार हे सर्वेस्पराचे घरी वसूया म्हणताना हांव संतोसलो सर्वेस्पराचे घरी वसूया म्हणताना हांव संतोसलो या आमी सर्वेस्पराचे घरी अशें म्हणून लोक म्हणटाना केदो व्हरतो संतोस म्हाका भोगलो केदो व्हरतो संतोस म्हाका भोगलो सर्वेस्पराचे घरी वचूया म्हणटाना हांव संतोसलो आमी तुजेशी पावल्या जेरुसलेमा तुज्या दारवाटेचेर आसात आमची पावला तुज्या दारां भितर उबे आसात आमचे पाय तुज्या दारां भितर उबे आसात आमचे पाय सर्वेस्पराचे घरी वचूया म्हणताना हांव संतोसलो मजबूत आनी अखंड बांदा वळेन उबार बांदला आमचे जेरुसलेम थंयसर सोडून येतात कुळ्यो होय सर्वेस्पराच्यो कुळ्यो त्यो सर्वेस्पराचे घरी वचूया म्हणताना हांव संतोसलो सगळ्या म्हज्या भावा भयणी आनी मित्रां पासत शांती तुका म्हणून हांव मागता सर्वेस्पर आमचो देव हांगा बिडार कन आसा देखून तुका नंदन जाव म्हणून हांव प्रार्थिता सर्वेस्पराचे घरी वसूया म्हणताना हांव संतोसलो सर्वेस्पराचे घरी वचूया म्हणताना हांव संतोसलो
सांपावलून रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाच. बाबा भयणीनो, कसले वेळगडयेक आमी पावल्यांव म्हूण तुमी जाणा जाया. आमी निदेंतली उठचो वेळ जालो. आमचें तारण आमी सत्मानोंक सुरू करतना आसल्लें ताचे प्रासड आतां लागीं आसा. रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेवचो जालो. देखून आमी काळोखांतल्या कामांक पाठ करया आनी उजवाडाची झुजां कवचां न्हेसया. आमचें साल समकण दिसा उजवाडा जियेतेल्या जाणांक सहजल्लें जावन आसूं. पोटार्दपण वा बेबदेपण, कामाचार वा बास्कळपण, झगडीं वा मसर आमकां नाका. सोम्या जेजू क्रिस्ताकस तुमचें झुजां कवच कशें न्हेसा आनी कुडीच्या ओडण्यांक ददोशी करची चिंता ह्या फुडा सोण सोडा. देवाचें उतर हें. मातेवा प्रमाणें जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. जेजू आपल्या शिशांक अशें सांगूंक लागलो, जशें नोयेच्या काळार घडलें तशें मनशापूत येतलो त्या काळारय घडटलें. जशें बुट्टुकलाच्या आदल्या दिसांनी नोये तारवांत रिगलो तो दीस पर्यान लोक कातालो आनी पियेतालो, लग्न जातालो आनी लग्न कण दितालो, आनी बुट्टुकल येवन ते सकड वळोवन वसासर तांकां कळीत जावंक ना. तशेंच मनशापूत येतलो त्या वेळारय घडटलें. तेदवां शेतांत आसलेल्या दोग दादल्या मदल्या एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक सोडटले. दांत्यार दोळोंक बसलेल्या दोगे स्त्रियां मदले एकलेक व्हरतले आनी एकलेक सोडटले. देखून तुमी जागृत रावा. खंयच्या दिसा तुमचो दनी येतलो तें तुमी नेणांत उगडास दवरा. सोर अमक्याच वेळार येतलो म्हूण घडचो दनी जाणा आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपलें घर फोंड नागोंक तो सोडटो ना. देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतनांतले घडये मनशापूत येतलो. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणीनो, आज आमी क्रिस्त येण्याचो वा आद्वेंताचो काळ प्रारंभ करता. इंग्लीश भाशेंत ह्या काळाक एडवेंट सिजन म्हूण आपयतात. एडवेंट म्हळ्यार इंग्लिशांत टू कम, कमींग म्हूण अर्थ जाता. तर कोंकणींत असो अर्थ येणें वा येवचें म्हूण अर्थ जाता. आतां येवचें वा कोणाचें येणें? आमकां क्रिस्तांवांक क्रिस्ताचें येणें. हो जेजू आमी जाणांव 2000 वर्सां आदीं बेतलेमान जल्मलो, जुदेवांनी राखून रावलो तो सडवणदार, देवाचो पूत मनीस जावन मनशा मदें जल्मलो. तर पयलेच फातर ह्या आदवेंत काळार जेजूच्या त्या पयल्या येण्याचो आमी नियाळ करता. त्याच रितीन पोयत पुस्तक आमकां सांगता, असो जेजू क्रिस्त परत येतलो, संवसाराच्या अंत्यकाळाक तो परत येतलो म्हूण आमचें पोयत पुस्तक आमकां सांगता. मातेवाचो वांजेल 25 अध्याय वळ 30 आनी 1 मुखार सरून आमी वाचता. मनशापूत सगळ्या देवदूतां सांगता आपले महिमेन येतस, आपल्या वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो आनी सुमेस्त पर्जा ताचे समोर जमो जातल्यो. मनशापूत सगळ्या देवदूत सांगता आपले महिमेन येतलो, वय तो परत येतलो. कित्याक तो येतलो? आमची झडती करूंक, बऱ्यांक सर्गराज दिवंक आनी वायट व्यक्तींक शिक्षा लावंक. हे ताचे दुसरे येणे आमी ह्या आद्वेदाच्या काळार नियाळ करता. त्याच रितीन मोगाचे नो सोम्याचे अनेक येणे आसा. त्या येण्याक आमी तिसरे येणे म्हूण आपयत म्हूण दिसता. आमी पातयेतां की जेन्ना आमी पवित्र सक्रमेंत स्विकार करता, प्रत्येक जावन जेन्ना आमी मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता, जेजू क्रिस्ताचें येणें आमचे थंय जाता. ताच्या कुडया आनी रक्ता मरिफात ताचें येणें आमच्या जिवितांत जाता. इतलेंच न्ही, आमी आयकोवच्या, आमी वाचच्या, आमी नियाळ करच्या आनी आमी आमच्या जिवनांत जियोवच्या, त्या देवाच्या उतरां मुखांतरी सोम्याचें येणें
आमच्या जिवितांत जाता. तर ह्या आत्वेन कळार आमची पवित सभा आमकां उलो दिता. ह्या क्रिस्ताच्या येण्याचेर आमी नियाळ करन आमी आमकांच तयार करूंक, आमी आमकांच आयती करूंक, आमच्या क्रिस्ताक मेळूंक, आमच्या क्रिस्ताक भेटूंक. मग चलो 1970 आनी 40 जूनाच्या 30 तारखेर त्या आयताराच्या फांत्यार लागीं लागीं 100 जाणां तरणाटी पोर्ट चेस्टर म्हळ्या गांवाच्या एका पब्बांत पियोन नासोन एन्जॉय करनासली. ओ पोर्ट चेस्टर म्हणलो गांव अमेरिकांत आसा. न्यूयॉर्क आनी कनेटिकेट ह्या गांवच्या बॉर्डरार तो आसा. ही तरणाटी ह्या गांवच्या ह्या पब्बांत एन्जॉय करनासली. एकच फावटी त्या पब्बांत उजो पेटलो. थोड्याच घडयांनी लागीं लागीं 25 जाणां ही तरणाटी मरण पावली. जायतीं जाणां तीं गायलीं. उपरांत इन्वेस्टिगेशन करतना कळून आयलें की त्या पब्बाच्या मॅनेजरान परत परत ह्या तरणाट्यांक जागयल्यार, तांकां जागवण दिल्यार ह्या तरणाट्यांनी ताचें लक्ष दिवंक ना. आनी हाचो परिणाम जावन ही 25 जाणां तरणाटी मरण पावली. ही तरणाटी तांच्या एन्जॉयमेंटांत ह्या संवसारी संगतींनी इतली मग्न जावन गेल्ली की मरण तांचे समकर आसलें तांकां कळीत जावंक ना. त्या ताच्या अकलीक मरणांत जेजूचें येणें ताच्या जिवितांत जाल्लें तांकां कळीत जावंक ना. आनी ह्या खातीर आज जेजू आयच्या वांजेलांत आमकां जागयता आनी म्हणटा, तुमी आयती रावा, तुमी जागृत रावा. तो म्हणटा, जशें नोयेच्या काळार घडलें तशेंच मनशा पूत येतलो त्या काळारय घडटलें. नोयेच्या काळार कितें घडलें? मृत्युकालाच्या आदल्या दिसांनी नोये तारवांत रिगलो तो दीस पर्यान लोक खातालो आनी पियेतालो, लग्न जातालो आनी लग्न करून दितालो. त्या काळारय नोयेच्या काळारय तो लोक एन्जॉय करनच आसलो. तांच्या संवसारी संगतीनच मग्न जावन आसलो. खावन पियोन जाता तो मग्न जावन आसलो. आनी उपरांत जेजू म्हणटा, मृत्युकाल येवन ते सकट वळोन वचसर तांकां कितेंच कळोंक ना. आनी जेजू म्हणटा, त्याच रितीनी तुमकांय जातलें. जर तर तुमी ह्या संवसारी संगतीनच मग्न जावन जियेतल्यात तर तुमकांय तुमचो समी केदळ येतलो. तुमी नेणा जातल्यात, तुमी ताका तयार आसचे नात. देखून तो समी म्हणटा, तुमी जागृत रावा. खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो तें तुमी नेणात. उपरांत तो म्हणटा, तुमी आयते रावा. कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनशा पूत येतलो. वय आमी जागृत रावंक जाय, आमी आयती रावंक जाय म्हूण स्वामी आमकां आज उलो दिता. आयच्या दुसऱ्या वचपांत सांग पावलो रोमागारांक बरोवन तो सांगता, कसले वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हूण तुमी जाणा जाया. आमी निदेंतली उठचो वेळ जालो. आमी निदेंतली उठचो वेळ जालो. सांग पावलो रोमागारांक म्हणटा, तांणी निदेंतली उठोवंक जाय. आतां खंयची न्हीद, खंयच्या न्हिदेंतली तांणी उठोवंक जाय? पवित्र पुस्तकाचे बरयणार म्हणटात, तांणी तांच्या पातकाच्या न्हिदेतान उठोवंक जाय. तांणी तांच्या पातकाच्या न्हिदेतान उठोवंक जाय. कित्याक आमकां मुखार सून आमी समजता. सांग पावल म्हणटा, रात काबार जावन आयली आनी दीस उदेवसो जालो, देखून आमी काळोखांतल्या कामांक पाट करया. आतां काळोखांतली कामां म्हळ्यार आमी जाणा आमची पातकां. तो म्हणटा, काळोखांतल्या कामांक आमी पाट करया आनी उजवाडाची झुजां कावच्या नेसया. मुखार सून तो म्हणटा, पोटार दुपण वा बेबदेपण, कामाचार वा बासकळपण, झगडी वा मसोर आमकां नाका. तो म्हणटा, ही पातकाची जिणी आमकां नाका. आमी ह्या पातकाच्या जिणयेत जावन आमी जागे जावया म्हण सांग पावल आमकां सांगता. आनी तशेंच मुखार सून तो म्हणटा, स्वामी जेजू क्रिस्ताकच तुमचें झुजा कवच कशें नेसा. स्वामी जेजू क्रिस्ताकच तुमचें झुजा कवच कशें तुमी नेसा. सांग पावल एकदम जाणवायेचीं उतरां हांगासर वापरता. आमी सर्वां वस्तूर न्हेसता. आमी जाणा हे वस्तूर आमच्या कुडीक लागींच आसा, ते आमच्या कुडीक चिटकोनूच रावता. आमचो पेलो आमच्या कितल्या लागीं आयल्यार आमच्या वस्तुरा तितले लागीं येवंक ताच्यान जायना. देखून तो म्हणटा, सोम्या जेजू क्रिस्ताक असो तुमची वस्तूर जावन तुमी नेसा. सोम्या जेजू क्रिस्ताक असो तुमच्या झुजा कवच जावन तुमी नेसा. आनी तेन्ना तो म्हणटा, संवसारांतली खंयची सकत तुमचेर जैत उरूंक
तुमचे जैत भरूंक त्या सक्तेक जावचे ना, कित्याक सुमी जेजू तुमकां राखून व्हरतलो. तर मोगाच्यानो ह्या आदवेंताच्या काळार सोम्याक आमचे झुजा कवच आमी करया, आमचे झुजा कवच कशें सोम्याकच आमी नेसया आनी जागृत रावन आयत्ती रावन त्या ख्रिस्ताच्या येण्याक आमी तयार करया. आमेन.